नमस्कार अनुपमा भट षड्रसा कुकिंग चॅनल पुरा जना काही स्वागत. आज आमगेल फॅमिली समेत आमगेल धुवे जाम्यांक घेऊन शिरालिंबी तरी वरबेटे कते राहील असची हे व्हिडिओ मुखांतरी हांगा आमी पळयलेले थोडे दृश्य तुमगेले एदराक प्रस्तुत करा इच्छ पावता. आता शिराली आयल्याची शिरालिंबी तरी तुम्ही येऊन कुळावी जेवण अशी शेण गोवा वतन येतन वतन पुराजन शिराली येवचे क्रम असं गणपत देवा पाणपोण मुखार सिता पुराजन तांगेली यात्रे वतना ते पाणपोडू येतना हांग बटमाम सांगताची वयर माळयेर वच्चाची ते तन्नी पिवन वच्चा की जेवण कोण वच्चा म्हणून सांगून आम तन्नी पिवन वच्चा म्हणून वयर येता ते कोण करचे म्हणून कळकानो तुमकां पण हन्नी दोग जनान करचे ते सुमार वर्ष जाले काही आम्ही तांगेला निंबूया माम तुमगे नाव सांगेल. देवीदास मळ्ळीगिरी प्रभू तुम्ही दीपिका देवीदास प्रभू. तुम्ही त्यांची गावचे अळवेकुडी हांगाचे मागचे ठिकाण अळवेकुडी श्री दुर्गा परमेश्वर देवस्थानात जाणार. तुम्ही कितले वर्ष जालें हांगा सचिन? आमने 6 वर्ष 6 वर्ष दुकान करता सचिन 6 वर्ष दुकान हांगा आईल भजकांक पुराय दिसा 3-4 वडा नाही मॅ रांदप करून घालता असत आनी भारी रुची रांदप करून घालता असत. आता कसं की उन्हा पुरा रेडी केला काय मम्मानं आम्ही पळय. आज आम्ही आयतार जेवण हांगा येयल्याची आयताराचे इडलीच काही हांगा वरलेले दिवस परत दुसरं असतं काही. आता मी हाजी बघे पर मम्माला निमगुया. कितले जणांक म्हणून इडली करतात तुम्ही ते कितले? साधारण 3 kg येते माहिती. 3 kg रव घालून इडली. 3 kg उडदा डाळ. 3 kg उडदा डाळ घालून इडली. 3 kg उडदा डाळ कितले रव घालचे मग? 3 kg 6 kg. थोर रव केसरी रव. भाज्योचे शिजोच कसले काम ना भाज्योच्यातला सपूर ज्याला भाज्यो आता मामू इडली शिजत दवरता असं नेक्स्ट आनी हेज्यात तरी चटणी करू वता असं काही. आता इडली चटणी पुरा जात तर आपयत म्हणला मम्मान मागीर आमी तांनी पिवच्या येव्या. आता हुनी इडली चटणी पुरा रेडी जाला म्हणल्यार मागीर ना आता आमी हांगा पळतानी पिवया. लायक सॉफ्ट इडली कितली सॉफ्ट जाला गो तसव्या ताका लायक परबळी चटणी आनी ताजे लागीं फवा चटणी. आता खाव न्हू आमी आतां देवळा भेटी वच्चा. हे देवळा सुत्तू प्रांगणा भितर भारी चंद एक आर्ट पळोवच्या मेळटा आमकां. हाजी नांवां कावी आर्ट म्हूण सांगून आमगेले कोस्टल कर्नाटका सायडा तशी गोवा सायडा चडते देवस्थानांत तूं हें पळोव येता आमकां. देवा अभिषेक सुरू जालो आमी थंय पळोवच्या वच्चा. आता वरबेटे सेवे कार्यक्रम संकल्प करून बटमाम करता असची. अनेक एक महाभागिक समणारी आज शिरालिंबी तरी चंडिका हवन जाता आसा तशी गणहोमय आसा त्यावेळी पळोवच्या मेळ्ळें आमकां. हांगे देवाला निवेद्य करच्या गरसाळी थंय देवाला निवेद्या तयार जाता आसा आप्पो गणहोमा पंचकदाय पुराय तशें त्यानंतर आजी संतर्पण आसा मस्त जन भजक येईल असं देवस्थाना भितर तांगेल खातीर संतर्पणाचें रांदप अनेक गरसाळी भितर तयार जाता आसा. कुवाळा सासम चण्यांग अशी दाळी तोय शीत मडगणे रुची नोणचें तशी महापूज्य तरी ते संतर्पणे जेवण जेवचें एक भाग्य मेळ्ळें आमकां. धन्य जल्लींची म्हूण दिसलें म्हाका. चंद रितीरी सगळो दिसाचे पुरे कार्यक्रम पळोवन संतर्पणे जेवणय जेवन पूरा जेवन आमी 3 गंटे म्हणटना आमगेले घरकड वापस भार सरलीची. वो व्हिडिओ तुमकां इश्ट जाल्यार पूरा जन आमगेले चॅनल सबस्क्राईब करा. सगळ्यांक धन्यवाद.